आमचे माननीय खासदार राज्यसभेचे सदानंद शेठ तानवडे आणि एक नावेली मतदारसंघातल्या दवर्ली गांवचो एक मेजर इश्यू जो फ्लायओव्हर जावपाक जाय आमची दवर्ली पंचायतीच्या फाटल्यान एक रेल्वे वयता आनी ही रेल्वे म्हाका दिसता दिसाक 20 तरी रेल्वे ह्या रुटान पास जाता. Transform your home with urban concept interiors. Visit us for a wide range of stylish and customizable furniture. We offer office chairs, modular kitchens, garden furniture, curtains, carpets, mats, sofas, dining sets, beds, and much more. Both indoor and outdoor furniture available. Our address is St. Joaquin Road, Borda, Margav, Goa, or call us at 9958733688 or 9845513777. आणि जवळजवळ 20 फावटी तरी ती गेट बंद करची पडटा आणि ह्या खातीर खूब ट्राफीक जॅम जाता, लायनी लागता गाडयांच्यो आणि हो कितल्याशा वर्सांचो इश्यू आसलेलो. माननीय खासदारा कडेन हांवें प्रश्न मांडलो की आमचो हो फ्लायओव्हर जर जालो जाल्यार खुबशा लोकांक तेजे बेनिफीट जातले. हो जो फ्लायओव्हर जालो जाल्यार हे शॉर्ट डिस्टन्स म्हणजे आमी समज दवर्लेसून आमी रावंड फोंड, मिलिटरी कॅम्प, केपें वचपा रोड जावं कुडचड्यार वचपाचो रोड जावं आमच्या सांग्यार वचपाचो रोड जो आसा तो आमकां शॉर्टेज असो रोड येता. शॉर्टेज पयलीं आमकां असो तो घोळून रावंड फोंडार वयचो पडटालें, रावंड फोंडार वचून तें डिस्टन्स कमी जातलें आनी जो रस्त्याचेर ताण पडटा तो कमी जातलो जर हो फ्लायओव्हर जालो जाल्यार. आनी हो फ्लायओव्हर सामको त्या रोडा वचून स्कुलाची भुरगीं वयता, कामां वचपी लोक वयता आनी हो खूब गरजेचो आसा आनी हो करपाक स्थानीक पंचायतीचो सपोर्ट आसा. आनी त्या खातीर हांवें एक प्रश्न मांडलो आमच्या खासदारा कडेन. खासदारान हो प्रश्न राज्यसभेत उपस्थित केलो त्या खातीर ताका हांव धन्यवाद दिता आमच्या नावेलकाराच्या वतीन. आमच्या सगळ्या लोकांनी ताका धन्यवाद म्हटला. ताचे हांवूय ताका आयज तेणी हो प्रश्न मांडला आनी तेणी तो जाता तितलो बेगीन आमकां फ्लायओव्हर जावपा खातीर तेणी प्रयत्न करचे अशी ताका विनंती करता. परत एकदां आमच्या खासदाराक सदानंद शेठ तानवडेक देव बरें करूं. Subscribe and follow our YouTube and Facebook channel for more videos.